आता आमच्या कार्यक्रमाच्या अध्यक्ष जावन आसच्या मनादीक बाब जोसेफ मार्टिस, तुमी आमकां उद्देशून 2 उतार उलयचे म्हूण हांव तुमचे लागीं विनंती करतां. वेदीचेर आसलो ह्या वाड्या सुगुरकार माईक, दोगां प्रतिनिधी मोंती आनी जॉयस, फादर नेल्सन पिरगजीचो सहायक विगार, पिरगजीचो उपाध्यक्ष डेंझिल, कार्याध्यक्ष क्लोटिल्डा, तशेंच संयोजक प्रमिळा, सिस्टर सुपिरियर सगळ्यांनी काडली मग, आनी तशेंच प्रत्येक जाण ह्या कोट्टार वाड्या घरानो आयिल्ल्या सेऱ्यानो तुमकां समेस्तांक बरी सांज. कोट्टार वाडो म्हळ्यार सादारण जगल्यान आसल्या बरी. एक चूर सांगल्यार पुरो, सक्कड धांवन आयले. सकाळीं मिसाक आज आमी पळयलें 26 वरां आराधन आसा. कोण 12 वरां येता? कोट्टार. खंयच्याय फिरगेजीन केली सेवा कोट्टार. कोट्टार केदाळाय फाटी ना, खंयच्यान ती मुखार. आनी आज एक ल्हान दिश्ट आज हांगासर आमी पळयलां. वाडाचो दीस आनी वाड्याच्या दिसा खाले आसा खाले ना म्हूण सांगूं जायना. हांगाची बाळशीं वडां प्रायवंतां समेत उखल म्हणल्यार रेडलां आनी फाटल्यान आसात. बारी संतोश ह्या वाड्यांत आसलो जीव, ह्या वाड्यांत आसले मुखेलपण तांकां थाळयो दिया. खंडीत दे डिजर्व ए बीग रावंड ऑफ एप्लॉज. हें सकट करीचें जाल्यार मुखेलपण जाय. वाड्यान खंयचेंय काम जायचें जाल्यार मुखेलपण नासतना जायना. हें मुखेली म्हळ्यार व्हडलो आवाज करीचें म्हणना ताणें, पूण तो आसा. आनी फाटल्या ह्या वर्सा आतां लास्ट टायमी तो गोरकार जावन इलेक्ट जालो, ताच्या पयलीं जावन आसलो आमचो मायक. तो आसा जाल्यार आनी ताच्या सांगाता दोग ताचे 2 हात आसल्या बरी, ताचे 2 प्रतिनिधी आदले 2 आनी आतांचे, तांकां हे व्हडल्यो 2 थाळयो दिया. कित्याक म्हळ्यार हें काम इल्लें कश्टांचें. वाड्या गुरकार जावचें, गुरकार जावन वावुरचें सुलाभ हेचें न्ही. आज आमकां पळयतना सकट बरें दिसता, पूण भितरल्यान चिंततना तें इल्लेशें कश्ट आसा. काम इल्लें सुलाभ न्ही. जाल्यार ही मस्त मिनत काडल्या, मस्त वावर केला आनी वर्दी आमी आयकली वापूरबायेची वर्दी. ही सांज आमकां समेस्तां बरी जावं दी. इल्ली दग आसा, विशेश दग आसा. केदाळा भाशणां आखेर जातात गी म्हणलें इल्लें चिंताप आसा. म्हजें भाशण हांव बेगीन साखेर करतां. बरें मागतां. आज सांजेर ताल्यांताचे पावसूच आसतलो आनी ताल्यांताचो पावस दिसता पुरा फाटल्यान तयार जावनूच आसा. भुरगीं आसात, व्हडां आसात, दादल्यो स्त्रियो, तुमकांय बरें मागतां. हो दीस जावं दी ए मेमोरेबल वन. गॉड ब्लेस ईच एंड एवरी वन ऑफ यू. हिप हिप हुरे टू कोट्टार वाड. थँक यू. Thank you, Father, for your short, sweet and inspiring words. आता हांव मुखार आपयता आमचे फिरगजेचो उपाध्यक्ष जावन आसचो श्रीमान डेंझल फर्नांडीस. तुमी आमकां उद्देशून 2 उतरां उलयचे म्हूण हांव विनंती करतां. वेदेरसच्या विगार बापानो, सहायक विगार बापानो, सुपिरियर सिस्टर आनी आमचो ह्या कोट्टार वाड्याचो गोरकार माईक, प्रतिनिधी क्लॉटिल्डा आनी प्रमिळा, देव बरी सांज दिवं तुमकां समेस्तांक. म्हाका आज व्हरतो संतोश भोगता. कितें म्हळ्यार सकाळींच हांवें चिंतलें आज तुमी तुमच्या वाड्या घरांक मिसाक आयिल्लीं म्हळ्यार तितली जाणां आयिल्लीं. म्हाका इल्लो मोसर जालो. आमच्या वाड्यांत येदोळ तितलीं जाणां येवनात आनी तुमकां पळोवन म्हणी हांव आमच्या वाड्यांत हांव न्हू चड जाणां येवंक प्रयत्न करता. पूण तुमकां आयच्या ह्या तुमच्या ह्या वाड्याच्या संभ्रमांत वंटली घेवंक म्हाका आपोवणें दिल्ल्याक हांव गोरकार माईक डिसिल्वा तशेंच प्रतिनिधी आनी सर तुमकां वाड्या घरांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमच्या ह्या वाड्याचो दीस आनी तुमचो वाडो हो मस्त एकवटीत जावं दी आनी चड आनी चड तुमच्या कार्यक्रमांनी जावं दीत म्हणून मागता. देव बरें करूं. Thank you so much, Mr. Denzel Fernandez, for your wonderful words. हे कार्य यशस्वी जायचे तर हाच्या फाटल्यान साबार जाणांनी वावट काडला.
तुमकां सर्वांक देव बरें करूं म्हणून हांव आपयता श्रीमंती मोंती अंद्रादे. दिन वाचनेचे 2 उतरां. देव बरी सांज तुमकां सर्वांक. पयल्यान पयलीं हांव अर्घा दितां भाग्यवन सडवणदाराक हे भागी दीस आम्हा सर्वांक ताणें फावो केल्ल्या खातीर. काळजांत हांव धन्यवाद पाठयतां आमच्या फिरगेजीचो विगार आनी ह्या सभेचो अध्यक्ष स्थान आसच्या मानादीक बाप जोसेफ मार्टिसाचो. तांच्या उतरांनी आमचे फाट तापडल्या खातीर थँक्यू फादर. हांव धन्यवाद म्हणटा आमच्या इगर्जेचो सहाय्यक विगार बाप नेल्सन पेरिसाचो. तांचो अमूल्य वेळ आमचे थंय खर्चिल्ल्या खातीर थँक्यू फादर नेल्सन. हांव धन्यवाद पाठयतां सेंट ॲन कॉन्व्हेंटीची सुपिरियर सिस्टर जुलियाना टेलिसाचो. तांचेय आमच्या उल्याक तांणी हांगासर येवन आमची वेदी सोबयल्या खातीर थँक्यू सिस्टर. ನಾನು ಧನ್ಯವಾದವನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತೇನೆ ನಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ನೆರೆದಿರುವ ಆಸಲ್ಲಿ ತಾಣಿ कॉर्पोरेटर शशीधर हेगड्याचो. तांचे अमूल्य वेळ तांणी आमचे थंय खर्चिल्ल्या खातीर आनी प्रत्येक तरान खंयच्याय संदर्भार खंयच्याय कश्टाच्या संदर्भार हांव पाटी बोदिता म्हणून ताणें आमकां प्रॉमीस केल्ल्या खातीर हांव धन्यवाद पाठयतां फिरगजेचो उपाध्यक्ष मानेस्त डेंझिल फेर्नांडीसाचो. ताणें आमकां बरें मागल्या खातीर थँक्यू डेंझिल फेर्नांडीस. हांव धन्यवाद पाठयतां फिरगजेची कार्यदर्शी श्रीमती क्लोटिल्डा डिसोजाचे तशेंच आयोगाची संयोजकी श्रीमती प्रमिळा फुटाडाची. हांव धन्यवाद पाठयतां ह्या कार्याचो रुवारी गुरकार श्रीमान मायकल डिसिल्वाचो. तशेंच सर्व तरान वेवस्थीत रितीन तांकां पाठिंबो दिल्ल्या दिना डिसिल्वाची. थँक्यू मायकल. हांव धन्यवाद पाठयतां ह्या कार्याची मेलविचारण घेतिल्ल्या जॉयस लोबोची. हे कार्य यशस्वी तरान मांडून हाडूंक आसा केल्ल्या कोर कमिटीचे सांदे आनी तांचें मुखेलपण घेतिल्ल्या रोनाल्ड पिंटो आनी जोसेफ मिस्कीत तांचे हांव देव बरें करूं म्हणून काशेता आयवन आनी जेसिंता मिस्कीत आनी तांच्या कुटुंबाचो. तांणी आमकां 2 हप्त्या तावन तांच्या घरांत सांस्कृतीक कार्य करूंक कार्याचें प्रॅक्टीस करूंक आमकां अवकाश करून दिलो. मात्र न्हय आज सकाळीच्या नाश्ताचे कितें विलेवारी आसा ताचे स्पॉन्सर तांणी रावल्ली. तशेंच हे आंगणाची वेवस्थाय तांणी आमकां करून दिल्ल्या खातीर थँक्यू आयवन अँड जसिंता मिस्कीत. हांव धन्यवाद पाठोवंक येता जॉयस लोबोची. आज तिचे जल्मदिसाचो संभ्रम आचरतना वेलकम केक तिणें आमकां वदकसून दिला आनी स्पॉन्सर रावल्या. थँक्यू जॉयस लोबो. हांव देव बरें करूंक आशेता भुरग्याचे डान्स तशेंच पदाचे मुखेलपण घेतिल्ल्या तांकां बरें करून तरबेत दिल्ल्या लविशा कॅस्टलिनाचो. थँक्यू सो मच लविशा. स्त्रियांची डान्स तशेंच व्हडा भुरग्यांचे डान्साचे मुखेलपण घेवन कोरियोग्राफी केल्ल्या जेसिका मिस्कीताची धन्यवाद पाठयता. थँक्यू जेसिका. सॉरी नांवांत इल्लेशें गडबड जाल्ल्याक. व्हडांचे ग्रूप सॉंग आनी ताचे मुखेलपण घेतिल्ल्या तशें तरबेत दिल्ल्या डॉली पत्रावोचे. थँक्यू डॉली पत्रावो. व्हडांचे तशेंच ल्हानाचे नाटकुळो सादर करच्यात मुखेलपण घेतिल्ल्या तशेंच तरबेती दिल्ल्या माजनेस्त विन्सेंट कॅस्टलिनोचे. थँक्यू विन्सेंट कॅस्टलिनो. हे कार्य वेवस्थीत तरान मांडून हाडूंक कुमक केल्ल्या ग्लोरिया आंद्रादेचे आनी तशें सांस्कृतीक कार्यक्रमाचे वेवस्थीत मांडावळ करच्या आमच्या
पर्ल लोबोक धन्यवाद पाठयता. ऑल द बेस्ट पर्ल लोबो. वाड्याचे रिपोर्ट तयार करून सविस्तर रितीन सादर केल्या ज्योती लोबो तुकाही देव बरें करूं. फंड कलेक्शन कमिटीचे सांदे जावन आसच्या गुरकार मायक डिसिल्वा, जो मिस्कीत, रोनाल्ड पिंटो, विन्सेंट कॅस्टलिनो तुमकां धन्यवाद म्हणटा. फूड कमिटीचे मुखेलपण घेतिल्ल्या आनी रुचीक जेवणाची वेवस्था करूंक सहकार दिल्ल्या दिना डिसिल्वा, जेसी मिस्कीत आनी मरीना मस्केरेनाचो देव बरें करूं म्हणटा. पोदाक तशें स्किटाक 2 दिसाची तरबेती दिवन आज आमचे संगी आसात. म्युजीक दिवन कार्य सोबोवंक तयार आसात. श्रीमान मुरलीधर सर तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. साऊंड सिस्टम वदक सून दिल्ल्या फ्लॅश इलेक्ट्रिकलाचो रुचीक देवान तयार करून आयते केल्ल्या पिंटो कॅटरर्साक धन्यवाद म्हणटा. प्रत्यक्ष वा परोक्ष तरान हे कार्य करूंक सहकार दिल्ल्या तुमकां सर्वाक धन्यवाद पाठयता. देव बरें करूं म्हणटा.